वेंचणुकीचे आदी गोयचे ओनूचो सेन्सस करात आणि ओबीसीची राखीवताय जाहीर करात. राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाच्या गोंय फाट्यान मागला. भारतीय राज्यघटनेत सगळ्यांक समानताय मेळपाक जाय अशें संविधानकारांनी सांगिल्लें. ओबीसी खातीर 27% आरक्षण आसचें अशें उच्च न्यायालयान सांगलां. तरी लेगीत गोंयाक तो चालीक कित्याक लावंक ना? राष्ट्रीय ओबीसी महासंघान सरकाराक प्रश्न विचारला. राष्ट्रीय ओबीसी महासंघान घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत पोस्ट ग्रॅज्युएशन आणि अंडर ग्रॅज्युएशनाच्या भुरग्यांक 27% राखीवताय मागल्या. 2021चो सेन्सस जावंक ना. हो सेन्सस करचो आणि तातूंत ओबीसीचो आस्पाव करचो राष्ट्रीय ओबीसी महासंघान मागला. हांव मधु नायक, राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचो गोवा राज्याध्यक्ष. आजची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ते दोन मुद्दे आसा. मेन एक आसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जे वर्डिक्ट दिला काल 7/1/21 upheld the validity of other backward classes reservation in NEET, PG and UG. Supreme Court just said we have upheld the constitutional validity of 27% reservation in post graduation and UG in all states. याचे प्रमाणे आमका गोंयांत 49 पोस्ट जे आसा पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक तितूंत ओबीसी 27% रिजर्वेशन मेळटले आणि तेतूंत सरकारान जी ऑर्डर काढलेली आहा 5/4/2020 SC ST ओबीसी खातीर ती बेगीन इम्प्लिमेंट करची आणि ह्या वर्साच्या 21-22 त्यांचे वडे प्रमाणे SC ST ओबीसी पोस्ट ग्रॅज्युएशन रिजर्वेशन दिवचे. दुसरो विषय जो आसा इम्पेरियल डाटा ना, सेन्सस डाटा ना म्हणून जवळजवळ 11 लाख लोक भारतभर पंच, सरपंच, काउन्सिलर, जिल्हा परिषद मेंबर जावपाचे वंचित जातले. म्हणून महाराष्ट्रान आणि मध्य प्रदेशान मोठा बोवाळ चालू आसा. त्यांची इलेक्शन सपेट जाल्या. रिजर्वेशन नासतना इलेक्शन वचपाक तयारी जाता. म्हणून गोंय सरकारा कडेन मागता भारत सरकारा कडेन जो सेन्सस जावपाचो आसा 2021 जावपा आशिल्लो तो जावना. तो सेन्सस करतना भारत सरकारा कडेन मागचें की ओबीसी कॉलम त्या सेन्ससाक ऍड करचे आणि इम्पेरियल डाटा जो सेन्सस आसा गोव्याचो गोंयचो तो आमकां कळचो. जो म्हणे जे परिस्थिती आता मध्य प्रदेश आणि महाराष्ट्रान जाल्या रिजर्वेशन ओबीसीक नासतना इलेक्शन वचपाक तयारी जाता तशी गोंयांक जातली. म्हणून मागता पंच, सरपंच, जिल्हा परिषद मेंबर जे रिजर्वेशनाक निवडून येयल्या आता तरी प्रयत्न करा हे रिजर्वेशन उरपाक जाय म्हणून. वगैरे जाल्यार काय मेळपाना, सहज कोण तुमकां काय दिवपाचो ना. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.